उदकाचो प्रॉब्लम ह्या वातावरणात माझ्या वाड्यार ड्रायव्हराचेर डार्क स्पॉट हांगा खूब मॅच जाताले लोक आमी 1000 फावटी हो क्लीन केला आसतलो खूब फावटी म्हणजे खूब फावटी 500 स्पिड्यार जालेले फुडें स्कॉलूय आसा धाकट्या भुरग्यांचे लोकांक तेचें कांय सुचोवणी दिसना कांय दूख दिसना तरी पण लोक उडयताले इवन काल पासून जेन्ना आमी क्लियर केलें आनी आमी रेडी केलें तरी पासून रातचे हाडून उडयले हांव लोकांक सांगता इतलेंच सांगता कचरो मातसो सेग्रिगेट करून आमच्या जो कर्मचारी आमचो साफ सफाई करपी तेच्या हातीन दिवचो हांगा उडोवचो न्हू सांगून थकले आमी कॅमेराय लायला आतां आमी ओगी रावपाना जो कोण उडयतलो तेका आमी तेचो फोटो आमी हायलायट करतले मे बी फेसबुकाचेर घालतले टीव्हीचेर घालतले फुडल्या म्हयन्यान म्हाजो कार्यक्रम आसता ती व्हडली स्क्रिनीचेर पण आमी दाखयतले पूण खंय तरी ते लज आसा जाल्यार तुमी मातसो उडोवं नाका खंय प्रॉब्लम जाता पयशांचो प्रॉब्लम जाता कोणाक 60 रुपया दिवपाक जायना ते पासून आमी भरपाक रेडी आहा ते आमी दिवंक शकता पूण कचरो भायर उडोवं नाका इतलेंच तुमकां दिसता तुमचे कडेन घाण आसा ते आमचो साफ सफाई कर्मचारी व्हरना तर तुमी आमकां फोन मारा आमी स्पेशल आमची गाडी धाडटा तेन्ना आमी तो दिवंक शकता ही एक सायकल आमी घेतल्या सायकल घेवपाचें कारण कितें जेन्ना आमचो लेबर कलेक्शनाक वयता तेन्ना तो डबो भरलेलो आसता आनी तो डबो भरण्या कारण ताका ओडपाक खूब त्रास जाता आनी तेतून टायरूय पिड्ड्या जाता आनी डबोय पिड्ड्या जाता म्हणून स्पेशली आमी दिल्लीसून ही सायकल मागयल्या एक ट्रायल बेसिसा खातीर ही सायकल तेणी यूज करची तेचे वयर डबे दवरचे आनी हाडून हांगा जेन्ना आमचे कचरो खाली जातलो ती खंय तरी व्हरून सायडीक दवरची कित्याक लोकांचे हितून इंटेंशन कितें आसता जेन्ना डबो आसा म्हणल्यार हांगा कचरो दवरपाक उडोवपाचो हें आसता म्हणून हांगाचो डबोच आमी दवरचे ना आमी डबोय काडटले हांगाचे पूण लोकांक इतली तुमच्या हितूनसून विनंती करता कित्याक आनीक फुडें आनी हांगा वाड्यार घाण नाका हें आमच्या वाड्या एंट्रन्स आसा बरो दवरया क्लीन दवरया वाडो तसोच तुमचें घर कशें रिएसेसमेंटाचें आमी फुडल्या म्हयन्यान सुरू करता लोकांचें कशें आसलेलें लोकांनी घरां मोडलीं पोरणी घरां मोडलीं आनी तेन्ना ते खाली घरांचे हावस टॅक्स खाली 100-200 भरताले आतां तेंच्यांनी 3 मजली बांदल्या पूण ते 200 रुपयाच भरता ते खंय तरी रिएसेसमेंट जावपाक जाय तेंच्यांनी ते बंगले बांदले घरां बांदल्या व्हडली तेचे पयशे दिवपाचे आनी एसेसमेंटूय करून घेवचो कित्याक इन फ्युचर तांकां बरो आहा कित्याक पयलीं रेट कमी आसलेलो आतां 950 पावला फुडें आनी कितें जाता म्हणून खबर ना म्हणून हांव लोकांक मागता तेंच्यांनी कॉपरेट करपाचें आनी रिएसेसमेंटाक आमकां सहयोग दिवचो आमचे चेअरपर्सन गिरीश बोरकार हांच्या वाडदिसा निमतान तांणी औचित्य साधून तांणी जे हमटी डमटी स्कूल आसा ताच्या फुडलो जो एरिया आसा जो एक मेजर ब्लॅक स्पॉट आशिल्लो ल्हान भुरगीं हांगा शिकता आनी हो ब्लॅक स्पॉट सदांच ह्या भुरग्यां खातीर म्हणजे जेन्ना कचरो उडयता घाण येता आनी इट्स अ हेल्थ हॅजार्ड म्हणून आज हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता कित्याक बरे तरेन तांणी हांगा ट्री प्लांटींग आनी कॉंक्रीट घालून तांणी हांगा बरें क्लीन केलां तांणी सांगलां तशेंच म्हज्या लोकां कडेन आव्हान आसा जाता तितले आमी तुमकां सर्वीस दिवपाक प्रयत्न करता की आमचे वास्को आमचे वाडे आमी क्लीन दवरपाक आनी तातूंत तुमचें सहकार्य असल्या शिवाय कितेंच शक्य ना आमी कितलेंय क्लीन करूं लोकांचो जर सपोर्ट ना लोकांचें जर सहकार्य ना जाल्यार ते क्लीन करून फायदो ना 2 दिसां खातीर क्लीन उरून कांयच फायदो ना सो हांव परते एकदां अपील करता सगळ्या लोकांक आमचे जे गार्बेज कलेक्टर्स आसा तांकां खूब त्रास पडटा सगळे तुमचे हें करतना ताच्या खातीर ही सायकलूय तांणी केल्या पूण म्हणून तुमकां अपील आसा की तुमी तुमच्या वाटेंतले म्हणजे तुमचें एक ल्हानशें एक हें करप म्हणल्यार तुमी तुमचो कचरो भायर उडयनाका जाता जाल्यार आमकां आनी जाय कांयच एक्स्ट्रा कितें आसत जाल्यार आमकां कॉल सुद्दां केले न्ही आमी त्या लोकांक परती धाडटा सो एकूच अपील आसा आनी परत एकदां तांकां कॉंग्रॅच्युलेशन करता कित्याक तांणी ह्या वाड्यार खुबशीं कामां म्हणजे म्हाका दिसता रायट फ्रॉम तांची मिसेस सुद्दां आशिल्ली तेन्ना कावन्सिलर आशिल्ली तेन्नाच्यान तांच्या ह्या वाड्या खातीर कितें ना कितें करपाची तांची खटपट चालूच आसा हांव तांकां विश करता की अशेंच बरें काम तांच्या हातांतल्यान जायत रावलें गिरीश बोरकर आनी वाडदिवसाची ताका हार्दिक शुभेच्छा आयज तेणी मोहीम जो स्वच्छ भारत अभियान आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांनी हातीन घेतलेले तिने आयज सहकार त्याच्या बर्थडे वाढदिवसाच्या निमतान तिने जो आयज हांगा लॉन्च केल्लो आहा सो ताका खऱ्यांनी तोखणाय दिवपाची आनी लोकांकूय आव्हान करता की लोक जे आयज शिकलेले लोक आहा पळय ते आयज हांव सदांच म्हणटा की जे बेशिस्त लोक आसता पळय ते कचरो क्लिनच दवरता पूण शिकलेले लोक आसता पळय शिकोंक नासलेले स्वच्छता पाळटा आव्हान करता की लोकांनी आमकां कॉपरेशन करचें म्युनिसिपालिटी कॉपरेशन करचें तशेंच जे डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन करून आसता पळय तांकांय कॉपरेशन करचें उडयली पोती हाडली आमी स्वता कितल्या जाणांक धरला हांवें निवाड्या तशेंच चल्लां सेम आमच्या वाड्यान ह्या वार्डान ह्यो गिरीशाचो वार्ड गिरीश आमचो एक सिनियर म्हणून आमी हांगा ल्हानाचे व्हड जाला गिरीश बोरकर म्हणटा हे दीस इज द प्ले ग्रावंड आमी खेळटाले हांगा सो म्हाज्या खंय तरी ओल्ड वाड्यान येवपाक म्हाकाय खूब खोस
भोगल्यांनी जी आयज हेणी डेव्हलपमेंट आहे तेच्या वाडदिसाच्या निमतान केला। हांव तेका खरंच तोखणाय करता की कितें ब्युटिफिकेशन तिने आयज केल्लें आसा आनी लोकांकूय हांव रिक्वेस्ट करता की खंय तरी एक एग्जाम्पल दिल्लें आसा गिरीश बोरकारान की वाडदीस साजरो करपाचो कसो तो हेणी आयज दाखयलेलो आसा की दीस इज द फर्स्ट काउन्सिलर म्हाका दिसता की तिणें स्वच्छताचेर मोहीम चालू केली आनी आपलो वाडदीस साजरो केलो। खंय तरी ताका खरेंच तोखणाय वाडदिसाची ताका शुभेच्छा। धन्यवाद। जय हिंद जय गोवा। सगळ्यात पयलीं बाब गिरीशाक हांव तेच्या वाडदिसाच्या हार्दिक शुभेच्छा दिता आनी ताका देव बरें करूं म्हणटा। गेली कित्येक वर्सां आमी हांगा वचून पळयता एंट्रन्साक जी घाण जाताली ही घाण जाताली म्हणजे आमीच लोक करताले, भायले लोक येवन करनासले। आतां कदाचित भायले लोक हाडून केन्ना उडयता आसतले पण बाब गिरीश बोरकारान 25 तारखेक दत्त जयंती आहा, एक 7-8 दीस दत्त जयंती पयलें हें केलें ते एकदम बरें कार्य केलें। अशीच त्यांनी बरी कार्य करचें। आनी एक बारीकशी रिक्वेस्ट आहा गिरीश बोरकाराक, एक PWDचो आतां एक रोड रोलर गेली 10-12 वर्सां आहा, तो जाता तितलो बेगीन फॉलोअप करून तो काढून घेवचो कित्याक तो भयंकर त्रास करता टर्निंग मारतना। आनी दुसरें म्हणजे कितें आहा, आमच्यो आतां दत्त जयंती आहा, दत्त जयंती आसल्या कारणान दोनूय वटेन रोडार हांव बाब गिरीशाक रिक्वेस्ट करता, आमी एक ताका लेटर दितले, हांवें एक लेटर टायप करून दवरला की जे कंपाउंडा भायर लोकांनी जे एनक्रोचमेंट केला ते आमी एक 50-60 सिग्नेचर घेवन म्युनिसिपालिटीचे चीफ ऑफिसरांक ताकाय दितले। ते सगळे काडचे, ते कोणाचे पॉलिटिकल हे ते पळोवचे न्हू कित्याक लास्ट टायम हांवें उजो लागलेलो तेन्ना फायर ब्रिगेड येवंक ना। हे अशें आसल्या कारणान लोकांकूच प्रॉब्लेम जाता, आमी लोकूच प्रॉब्लेम करता, हे अशे प्रॉब्लेम करचे न्हू। आनी बाब गिरीशाक बरें आयुष्य आनी बरें आरोग्य दिवचें इतलें हांव देव दामोदरा कडेन मागता आनी तेणी अशीच बरी कार्य करची। आयच्या दिसा आमचे चेअरपर्सन गिरीश बाबाक बर्थडेचे विश करता आनी तेणें आयच्या एक बरो डेव्हलपमेंट घडोवन हाडला आनी एक बरें एक्झाम्पल सेट केला आमच्या काउन्सिलरांक। एक हांगा एक टायमार ब्लॅक स्पॉट आसला तो आयज तेणें पूर्ण वातावरण चेंज करून दवरला, प्लांटेशन करून दवरला। तशें तुमच्या माध्यमांत सांगूंक आमचे जर सगळ्या 25 काउन्सिलरान जर प्रत्येक आपल्याला बर्थडे दिसा नाल्यार विथून 5 वर्सां 10 इयरान जर एक असो प्रोजेक्ट करून ब्लॅक स्पॉट जाले जाल्यार आमकां म्युनिसिपालिटीक खूब बरें जातलें काय सगळे ब्लॅक स्पॉट क्लियर जातले। आनी लोकांक हांव तुमचे माध्यमांतल्यान आव्हान करता की लोकांनी जाता इतके कार्गोस आमचे गार्बेज सेग्रेट करून दिवची, ओलो कार्गो आनी वेट ड्राय कार्गो सेपरेट दिवचो, सो जेणे करून आमकां ट्रीट करपाक बरें पडटलें आनी आमचो सरकाराचो आनी आमच्या म्युनिसिपालिटीचो पयसो खूब वाचतलो। On behalf of the Humpty Dumpty management, I would like to wish Sir Girish Borkar a very happy birthday, and at the same time thank him for beautifying the area in front of our school. We have been here for more than 38 years and we never had this problem. It is only after COVID that this all garbage dump has started over here. So I would like to thank Sir and the MLA of Vasco. Thank him and for all the good things that he have done over here. Thank you. Thank you. पहिली हे करता आयज तेचो बर्थडे तेका लागून हांव तेका विश करता पयलीं। आनी तेणी गिरीशान आमकां एक गिफ्ट दिला कित्याक लागून आमचे स्कूल हांव स्कुलान 30 वर्सां जालीं काम करता पूण हांगा पळयल्यार सद्दां कचरो पेरंट्स आमकां विचारता हे कितें तुमच्या मुखार हे कितें आसा ही घाण सगळी आमकां स्कुलान घालपाक आमकां स्कुलान हे करपाक खूब हें जाता अशें। मागीर हांवें सांगलें पळय हांव गिरीशाक खूब फावटी पळय रिक्वेस्ट केली, गिरीश पळय रे मातशें हेका लागून मातशें कर रे अशें म्हणून, ह्या भुरग्यांक लागून मातशें कर अशें करून करून लास्टाक गिरीशान आयज हें काम केल्लेलें बरें काम केल्लेलें आहा। हे आमकां स्कुलाक गिफ्टूच दिल्लेलें आहा गिरीशाक आयज तेच्या बर्थडेच्या दिसा आनी तेचे हांव खूब आभार मानता गिरीश बोरकाराचे आनी आमच्या दाजी साळकाराचे सुद्दां। आनी मातशें बरें ना थंडी जाल्या म्हणून ओके थँक्यू।